Villagers of Agra Morod, Mule, Paroda have accused Kunkuli MLA Klafasio Dias of illegal hill cutting at Paroda and settling migrants in the area. Locals said that previous Sarpanch had inspected the area and complained to Town and Country Planning Department, but present Sarpanch Deepak Karangate has legalized the illegal houses by giving them numbers. Complaint has also been filed with the collector, but he has refused to act. MLA must immediately stop the hill cutting and construction if he is not involved, locals stated. Village Amgeli Paroda Panchayat area Zaunasani Mulya village. आनी ये सगले हिल कटिंग जो चालू आसा पे सगले हिल कटिंग चालू आसा सकल साइडीन शेत आसा ये हिल कटिंग आ आनीक ते सगली माइग्रंट्स आखे जी हिल कटिंग करून ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन जाल्ले आसा आनी हांगे सगले आखे हिल कटिंग करपाचो प्लॅन चालू आसा आनीक तांचेडेन एक पासून डॉक्युमेंट ना आरटीआय एज प्रमाणे एक पासून डॉक्युमेंट नासतना पंचायतीन ती घरां रेगुलरायज केल्या एक पासून डॉक्युमेंट ना एक सिंगल ओनरशीप पासून डॉक्युमेंट तांचेडेन ना आतां ती खंयच्या बेजाचेर पंचायतीन ती घरां रेगुलरायज केल्या ती आमकां कांय खबर ना आनी टोटल मायग्रंट जावन आसा एक पासून गोंयकार हांगा ना टोटल मायग्रंट जावन आसा आनीक हें सगळें करता आमचो गांवचो आमदार पर्सनली प्रेजेंट रावन हांग करता आसतना आमी ताका पळयल्लो आसा सो आमदार आतां कितें करता करपाक सोदता आमची विलेज विकपाक सोदता अशें हिल कटींग करून जी नॅचुरल जे नॅचुरलिटी आसा जी आमची हें नेचर आसा तें काबार करपाक सोदता एनवायरमेंट काबार करपाक सोदता आनीक एक वाटेन म्हणटा आमी ऑक्सिजन शॉर्टेज आनी सगळें म्हणटा आनी अशें झाड मारून हे सगळे अशें दोंगर जे आसा ते काबार केले जाल्यार आमचो एनवायरमेंट टोटल काबार जातलो जे कितें आसा आमच्या गांवांत जे कितें आसा अशें हिल कटींग केलें जाल्यार आमकां आनी हो गांव जो आमचो सरावंडींग जो पारोडा विलेज आसा सरावंडींग दोंगरांनी कवर केल्ले आसा हे दोंगर तरी आमकां जे नेचरान दिल्ले आसा ते तरी अशे पॉलिटिशियन आमदार जे जाता ते गांवची बरें करपा आसा ते सोडून अशें तरी दोंगर कट करून अशें मायग्रंट्सां हाडून भरून आपलो वोट बँक तयार करता जाल्यार हाचेर आमकां आमी मागता गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान जो गोंयकारपण म्हणटा गोंयकारपणाचो गव्हर्मेंट म्हणटा ताचेडेन आमी मागता जात तितले बेगीन हाजेर एक्शन घेवचें म्हूण हे आतां तुमी म्हणला की हिल कटींग जें चल्लां कोण आमदार आतां कोणाचो हाताचो हो क्लाफास डायस म्हणटाचो आमी तेजेर चार्जीस करता आमकां टोटल खात्री आसा आमी चार्जीस करता की हे कामां ताजो हातभार आसा म्हूण कित्याक तेगे तेंकोन हांगा घर आसा हांवें पळय तेगे घरा तेंकोन हें सामकें सो आमदारांक दिश्टी पडपाक जाय समज तो तर हातूंत इनवॉल्व ना जाल्यार ताणें इमिजिएटली गांव सांबाळपाक लागून जें हिल कटींग इल्लिगल चलता तें इमिजिएटली आमदार ह्या नात्यान ताका आमी निवडून दिल्ले ह्या नात्यान ताणें तें स्टॉप करपाची गरज आशिल्ली कित्याक तेगे घरा तेंकोन हें ना तुमी म्हणला एलिगेशन आमदार क्लेफासो डायस हें करता हय फायदो कितें तेका तुमी म्हणजे एलिगेशन घातलां तेका फायदो कितें ताका वोट बँक तयार करपाक सोदता गोडे ताका आतां कांय समजना ताका वोट बँक मेळटा आसतना मायग्रंट्सां आनी पंचायत पळय पंचायत कांयच एक डॉक्युमेंट नासतना एक सिंगल डॉक्युमेंट कोण ओनर ओनरशीप डॉक्युमेंट नासतना पंचायत रेगुलरायज करता आमचे कडेन आरटीआय आसा पळय आनी कलेक्टरा पासून कोण कंप्लेन केल्ली आसा एक पूण कलेक्टरान अजून तेजेर कांय एक्शन घेतलो ना सरपंच कोण या गांवचो सरपंच दीपक खरंगटे तो कितें म्हणटा जेन्ना इल्लिगलिटी बद्दल तुमी कंप्लेन करता आतां तुमी म्हळ्यार आयटीआय अंडर ह्या डॉक्युमेंट आमी काडल्या सगळी इल्लिगल आसा पंचायत कितें म्हणटा तुमी पंचायत इट्स सेल्फ गिवींग नो पंचायत इट्स सेल्फ गिवींग नंबर्स टू द हाउसीस पंचायतीनूच दिल्या न्हू हे पळय प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमित नायक सांगे.